मोगाळा बाप्पा तू जावन आसाय हांव आसा म्हणलो जिवंत देव आमकां जीव दिल्लो आमकां रसुल्लो आमकां पोसचो आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगाळा बाप्पा वो वेळ तुवें आमकां फोवो केलाय सगळो दीस हांगासर तुज्या पांयांत आला बसून तुजें उतर आयकोवची कृपा तुवें आमकां दिल्याय तूं आमच्या लागीं उलोवन आसाय भोव मोगाळा बाप्पा बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत तुमी रावून भावार्थांत जियेचे म्हणून आमी तुका अर्गां दिता तूं आमकां वाट दाखोवन आसाय जैताची वाट आमी कशे जैतेवंत जायजे कशें आमी तुका मानवाजे म्हणून तूं आमकां शिकोवन आसाय आमी तुका अर्गां दिता ह्या वेळार परत्यान आमी तुजें उतर आयकोंक आशेता तुजो संदेश आमी जाणा जावंक कशी व्हरता भोव मोगाळा बाप्पा मोरयेन सांगलें पळय हांव सरस्पराची साखर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं भोव मोगाळा बाप्पा त्याच प्रमाणे आमी तुजी भुरगीं तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें तें जावं म्हणून तुजें उतर आयकोंक आमी समेस्तांक तूं कृपा दी तें परगट करूंक कृपा दी तें धैर्यान वाचूंक आनी स्पश्ट वाचूंक आनी आमकां हर एकला समजाशें तें जाणा जावंक आमी समेस्तांक तूं कृपा दी तुवें बसयलो तोच पवित्र आत्मा मजतदार आमचें तें तूं हाजीर कर तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन आमच्या जिणेंत आमकां तूं राखून व्हर हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 अर्गां तुका सुमिया जेजू फोगलाप तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू जय जय तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 निमाणें एक उतर सोम्या सवे रावून तुमी बळवंत जायजय ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायजय म्हणटा देवाचें उतर त्याच जेजू सांगाता रावून बळवंत जावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्यानो हाच्या पयलें फादर जेरी तांणी सांगिल्लें तुमी आयकलां जाल्यार तांणी सांगलां एक फावटी उजो वचून म्हणजे उदकाक वचून सांगता हांव बळवंत आनी उदक वचून आनी कोणाक सांगता हांव बळवंत अशें निमाणें वचून पावतात खंयसर कोणी बळवंत नात जेजू एकलो मात्र बळवंत जेजू एकलो मात्र सक्तिवंत देखून पळया त्या जेजू सांगाता आमी रावल्यार त्या जेजू सांगाता आमी जियेल्यार आमी बळवंत जाता आमी सक्तिवंत जाता जेजू विना आमी कोणी बळवंत जायना कित्या खातीर म्हळ्यार देवाचें उतार आज आमी आयकलां बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी रावल्यार आमी कितें जाता अस्कत असली बळवंत जातात देखून पळया देवाचें उतार आज आमकां सांगता तूं अस्कत आसाय तूं बळवंत म्हणल्याचेर विश्वास दवरल्यार बळवंत म्हणल्यार जेजू सांगाता तूं रावताय जाल्यार तूं बळवंत जाताय तूं अस्कत न्हय कोणी अस्कत न्हय देखून पळया देवाचें उतार आमकां कितें सांगता एफेस घरां बरयल्लें पत्र आवस्वर 6 आनी वोळ 10 एफेसियन चॅप्टर 6 वर्स 10 निमाणें एक उतर सोम्या सोवे रावून तुमी बळवंत जायजय ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायजय निमाणें उतर जायते उतार आसा देवाचें पूण निमाणें एक उतर सोम्या सोवे रावून तुमी म्हणजे हांवें आनी आमी हर एकल्यांनी बळवंत जायजय कित्या खातीर म्हळ्यार त्या सोम्या वरवीं मात्र आमी बळवंत जावंक जाता आनी कोणाय वरवीं आमी बळवंत जावंक जायना देखून त्या सोम्या सवे रावल्यार त्या सोम्याक आमी आयकता पळय हांगासर आमी बळवंत जाता त्या सोम्याक आमी वळखल्यार आमी बळवंत जाता एकच वाट दुसरें उतार ना देखून पळया त्या सोम्या सांगाता जेजू सांगाता आमी रावल्यार ताच्या सांगाता आमी ताचो पाटलाव केल्यार आमी बळवंत जाता हांगासर आमी येता ताचें उतार आयकोंक ताचें उतार सत मांडल्यार आमी बळवंत जाता ताच्या सांगात आमी जियेल्यार आमी बळवंत जाता ताची पदवेदार सकतच आमची सकत जाता जेजूक सकत आसा की ना आज आमी आयकलां न्ही ताका सकत आसा पदवेदार सकत ताका पदवी आसा सर्गी संवसार आनी पाताली पदवी आसा ताची पदवेदार सकत आमची सकत जाता देखून पळया त्या सोम्या सांगाता रावोंक आमकां हर एकल्याक विंचलां केवळ 12 जाणांक मात्र न्ही हर एकल्याक विंचलां देखून पळया मार्कस वांजेल अवस्वर 3 आनी वोळ 14 मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 आपणा सांगाता आसचे खातीर
आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. पळया 12 जणां कित्याक विंचले? आपणाक सेक्युरिटी जावन रावंक कोणी मारूंक आयल्यार न्ही, त्या खातीर न्ही, आपणा सांगात रावचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जणांक विंचले. देखून 12 जणांक त्या वेळार विंचले. देखून आज आमकां हर एकल्याक ताणें विंचलां. ताणें आमकां विंचून काडला गी ना, आमकां हर एकल्याक विंचून काडला. आमकां कोणाक दुबाव नाका म्हाका विंचून काडला गी ना, हर एकल्याक विंचून काडला. आमकां ताचो संदेश आयकूंक फावो जाला जाल्यार तो संदेश आमकां कोणें आयकसो केला? त्याच जेजून आमकां आयकसो केला. देवाचे उतर सांगता, बापान ते देणे दिल्ले करीत कोणूच म्हजेसर येवंक सकना. आज हांगासर आमी आसां जाल्यार ते बापान आमकां देणे दिलां. देखून पळया, ताणें आमकां ते देणे दिल्ल्या वरवीं हांगासर आमी येवन पावल्या. देखून ताचे सांगातार रावचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर आतां भयणीन सांगलें न्ही, आमकां सुवार्ता परगट करूंक हर एकल्याक जेजूक वळखला, हर एकल्याक विंचून काडलां. देखून थोड्यांक मात्र न्ही, हर एकल्याक. देखून पळया, त्या खातीर देवाचे उतर सांगता, ताचे सांगातार आशिल्ल्यांनी मात्र करूंक जाता. ताचे सांगात आमी ना जाल्यार आमकां करूंक जायना. देखून हांगासर आमी ताका आमी आयकता, ताचे सांगात आमी रावता जाल्यार कशें 12 जणांनी तें काम केलें, जेजूक तांणी कशें परगट केलें पळया, त्याच रितीन आमी हर एकले करूंक शकता. थोडे पडी कितें जाता गे म्हळ्यार संवसारान न्ही परिस्थिती बरी आसना, कश्ट थोडे पडी येताना न्ही, मनीस तिशीनिशीन जाता, भिरांत सगळें येता. पूण आयल्यार पळया, आमी देवाचेर विश्वास दवरल्यार, देवाच्या हातांत आमी पडटा जाल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार तो आमकां सांबाळटा. देखून पळय, एक पडी कितें जालें गे म्हळ्यार दावीद राय तो ताच्या शहरांत आनी कडेन गिंगी वचून आसता. तेदला ताच्या जिकलाग म्हणल्या शहराचेर दुस्मान अमलेकीत धाड घालतात. आनी धाड घालून ते कितें करतात गे म्हळ्यार तांच्या भुरग्यांक, तांच्या बायलांक सक्कड व्हरून वेतात आनी तांचे शहर, ते शहर आसा पळया, ते बसमून सोडतात. तेदला दावीद राय आनी ते फाटी पळयता आनी कितें पळयता, सगळें फेटलां, सगळें हुळपण गेलां. आनी ते इतले खंतीन भरतात गी, इतले निराश जातात गी. पळया, आमी आयकुया सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 30 वोळ 2 ते 4 पर्यंत. 1 Samuel chapter 30 verse 2 to 4. 1 Samuel chapter 30 verse 2. आनी स्त्रियांक आनी शहरांत आसलेल्या सगळ्यांक, ल्हानांक आनी व्हडांक बंदी घालून व्हेली. पळया, शहरांत असल्या सगळ्यांक म्हणजे थंयसर तांचे सांगात असल्या सक्कड लोकांक, त्या जिकलाक म्हणल्या शहरांत असल्या सक्कड लोकांक बंदी करून व्हेले. तांणी तांचे मदल्या कोणाकच जीवशी मारूंक ना. तांणी तांचे मदल्या कोणाकच जीवशी मारिनात, व्हरून वेतात. कित्या खातीर म्हळ्यार न्ही, खंयच्या तरी गुलाम वावराक जातले म्हणून व्हरून गेले. बागार ते तांकां व्हरून गेले आनी आपले वाटेक लागले. व्हरून गेले आनी वाटेक लागले. म्हळ्यार दुस्मान अमलेक त्यांनी कितें केलें, ह्या जिकलाक म्हळ्यार शहरांत आशिल्ल्या सक्कड लोकांक, प्रत्येक जावन स्त्रियांक आनी चलयांक पुरा ते व्हरून गेले आनी तांच्या वाटेक लागले. खंय तावन आयले, खंय गेले म्हण कळीतच ना, वाटेक लागले. दावीद आनी ताचे मनीस शहराक पावले तेन्ना ते लासोन गेल्ले आनी तांच्या बायलांक, पुतांक आनी धुवांक बंदी घालून व्हेल्ली ते पळयले. ते पळयतात कितें जालां, सगळें बंदी करून व्हेलां, शहराक उजो दिला, बसमून सोडलां, हे सगळे ते पळयतात. म्हळ्यार तांकां कांयच भरवसोच ना, म्हळ्यार सगळें नाश जालां, ते पळयतात मुखार. दावीद आनी ताचे सवे आसलेले मनीस बोब मारून इतले रडले की आनीक रडोवंक तांकां सकत ना जाली. पळया, दावीद आनी ताच्या संगात इतले जोरान रडले. आतां ल्हव रडताना आमकां कळीत जाता न्ही, ल्हव रडतात कळीत जाता, या बोब मार रडतात, रडोन रडोन इतले तकले की दुखां पुरो सुकून गेली. त्या रितीन रडले, त्या रितीन ते बोब मारतात. कित्या खातीर म्हळ्यार तांच्या बायलांक, तांच्या संपत्ती म्हणजे ते पुरो व्हरून गेल्यात. प्रत्येक जावन तांच्या स्त्रियांक व्हरून गेल्यात आनी ते इतले जोरान रडतात, दुखां पुरो सुकून गेली म्हणटा.
सगळे सुकून गेले. दाविदाच्या दोगा बायलांक वेला सगळे स्त्रियांक वेला देखून ते कितें करता त्या वस्वरांत ओळ 30:6. दावीद आता व्हड संकटान सांपडिल्लो. दावीद आता व्हड संकटांत व्हड अडचणेंत सांपडलो. कित्याक लोक ताका फत्रावचे विशीं उलयतलो. लोक वगत रावता गी तो राय जावन आसा, आपणाच्या बायलांक पुराय याला सकड व्हरून गेल्यात. लोक सकड ताका फातरावच्या विशीं चिंता. आतां फातर मारचेस कित्या खातीर म्हळ्यार सकड व्हरून गेल्यात आनी कांयच ना. नेंगी कसली परिस्थिती पळयार दाविदाची. म्हळ्यार ताका लगट काडूंक ते तयार जाल्यात. ह्या घडये ताका काडचोच म्हणून. पूण दावीद कितें करता मुखार थंयसर 8वी ओळ 8. दाविदान सर्वेस्परा लागीं विचारलें, हांव ह्या लुटणाराच्या पंगडाची पाट धरून वचूं, ते म्हाका मेळटीत? सर्वेस्परान ताका जाप दिली, तांची पाट धरून वच, कित्याक ते तुका मेळटले आनी तूं लोकांक निवारूंक शकतलोय. पळया दावीद कोणा सरशी गेलो? सरस्पर लागीं सला विचारता, हांव त्या लुटणाराची पाटणान वसियत गे हांवें. नेंगी परिस्थिती आयल्या, कश्टाची परिस्थिती, म्हणजे स्त्रियांक पर व्हरून गेल्यात आनी म्हाका पात्रांच्या विशीं चिंतात. तांणी झूज करीत आसले आनी आपल्याच लोकां विरोध दावीद झुजाना. बगार तो सरस्परचे सला विचारता, हांवें कितें करचें? म्हाका सद्या पात्रांच्या विशीं चिंतात. सगळें नास जालां, सगळें होगडायलां, कितें करचें सरस्परा म्हणून म्हणटाना पळया तूं तांची पाटधन वस म्हणटा, वसियत गी म्हणटाना वस म्हणून सांगता. पळया सरस्पराच्या हातांत तो पडलो. ह्या सरस्पराचेर ताणें विश्वास दवरलो. देखूनच पळया कितें जाता, तूं वेतलोय आनी कितें वेला पळया दुस्मानांनी अमालेकितांनी ते सगळे तूं पाटी हाडतलोय म्हणून पळया थंयसर सरस्परूच दाविदाक सांगता. आनी दावीद भैसरता, अमालेकितांक विरोध भैसरता. म्हणजे त्या जाल्यार थंयसर ते मेळटात. थंयसर एकलो आमोणगार मेळटा, तो सांगता, वाट दाखयता, हांगासर ते आसात, ह्या मैदानार आसात, गम्मत करून आसात, खुशालकाय बघून आसात, देखून तूं वच म्हणून सांगतना दावीद थंयसर वेता. सरस्पराच्या सलाहा प्रमाणे तो वेता आनी वचून थंयसर कितें करता पळया त्या वस्वरांत ओळ 18 आनी 19. 1 Samuel chapter 30 verse 18 to 19. अमालेकितांनी वेल्ले ते सगळे दाविदान सोडयले. अमालेकितांनी वेल्ल्यांतले सगळे दाविदान सोडयले. पळया सरस्पर कितें सांगले त्याच प्रमाणे सगळे ताणें सोडयले. आनी दाविदान आपल्या दोगा बायलांकी सोडयल्यो. दाविदान आपल्या दोगा बायलांकी सोडयल्यो. म्हणजे ताच्या बायलांक नेंगी ते दुस्मान व्हरून गेल्ले तांकांय ताणें सोडयले. अमालेकितांनी वेल्ल्यांतले कांयच नश्ट जावंक नातले. अमालेकितांनी वेल्ल्यांतले कांयच नश्ट जावंक नातले. सगळे ताणें सोडयले. पळया देवाच्या सलाह प्रमाणे तो गेलो. सगळे ताणें सोडयले. कांयच नश्ट जावंक नातले. मुखार ल्हान वा व्हड, पूत वा धुवो, लुटींतले हेर कितेंच दाविदान सगळे पाटी हाडले. सगळे ताणें पाटी हाडले. ल्हान वा व्हड एकच एक नश्ट जावना. पळया देवाची सलाह मानून घेवन तो वेता आसतना कांयच ताका नश्ट जावना, कांयच ताका लुकसाण जावंक ना. सगळे ताणें पाटी हाडले. कितें दुस्मानांनी व्हेल्ले पळया ते सगळे पाटी हाडूंक सकलो. कित्या खातीर सकलो गे म्हळ्यार ताणें कोणाचेर विश्वास दवरलो? कोणाची सलाह ताणें घेतली? सर्वेस्पराची सलाह घेतली. देखून पळया सगळे होगडायल्ले ताणें पाटी हाडले. देखून तुवें आनी हांवें आमच्या जिणेंत कितें होगडायला जाल्यार सरस्परा लागीं गेल्यार, त्या जेजू लागीं आयल्यार आमकां परत्यान तो जोडूंक वाट दाखयता. देखून पळय आमी समाधान होगडायला जाल्यार, संतोष होगडायला जाल्यार, कितें एक बरेपणा होगडायला जाल्यार परत्यान जोडची एक वाट आसा, सरस्पराची सलाह. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखूनच सोम्याच्या हातांत पडल्यार आमी बळवंत आमी जाता. दावीद सोम्याच्या हातांत पडलो, देखून तो बळवंत जालो. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता. आनी एकली स्त्री आसा, जुडीत म्हणली स्त्री. न्ही, जुडीत म्हणली स्त्री आसा. ती एक सोबीत स्त्री आनी सुंदर स्त्री, मात्र न्हय जाणव्यान भरलेली स्त्री, देवबिरांतीन जियेतली स्त्री. आनी ती कितें करता पळया, कशें ती एक त्या व्हड आकांतांतले
म्हळ्यार दुस्मान सक्कड शहर नाश करतात म्हणल्यार ओढ आकांतांतले कशे ती निवारता पळया. खंयच्याय दादल्याक जायनातलें काम एका स्त्रिये वरवीं देव करयता. जायत्या दादल्या वरवीं जायनातलें काम एका स्त्रिये वरवीं देव करयता. कित्या खातीर म्हळ्यार ती देव बिरांतीन जियेतली. तिचे विशयांत पळया थोडे विशय आमी आयकुया. जुडिताचो बूक अवस्वर 5 आणि वोळ 17. जुडीत चॅप्टर 5 वर्स 17. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ती पातक करिनासता रावा पर्यंत तांकां समृद्धी लाभली. सरस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हणजे इस्रायल लोक नेगी पाताक करिनासता रावलो तेन्ना पर्यंत तांकां समृद्धी लाभली. म्हळ्यार तो लोक सुफळ जालो. तांकां देवाचो आदार लाभलो. कित्याक खोटेपणाचो द्वेष करता तो तांचो देव तांचे सवय आसलो. देव खोटेपणाचो द्वेष करता. खोटेपणाचो देव मोग करिना. खोटेपणाचो द्वेष करता तो सरस्पर तांचे मदें आसलो. पूण ताणें तांकां दाखयल्ले सारके वाटेतावन ती पयस सरली. ताणें तांकां दाखयल्या वाटेंत आनी पयस सरली. तेन्ना दुस्मानांनी धाड घाली. ह्या तेन्ना ती सलवातात. ताचे पयले ती सलवानांत. ताचे पयले ती पडनांत. कोणाय उरे तांकां आपडूंक जायना. देखूनच पळया एक पडी नेंगी एकलो कोण तो बाळाम म्हणलो प्रवादी शिराप घालूंक भायर सरता. ह्या लोकांचेर हांव शिराप घालता. जालो गे शिराप घालूंक. शिराप घालूंक भायर सरलो पूण आशिर्वादच घालो. कित्या खातीर म्हळ्यार ती देवाच्या पक्षेन आशिल्ली आनी ती देवाक मानवण चलतली. त्या जाला देवाचो आदार तांकां आशिल्लो. केदाला ती वायट करतली पळया त्या जाला देवाचो आदार तांकां सुकतलो. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता किर्तनाचो बूक अवस्वर 5 आणि वोळ 4. साम चॅप्टर 5 वर्स 4. कित्याक वायटाचो मोग करतलो देव तूं न्हय. खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो. वायटाचो मोग करतलो देव आमचो न्हय. आमी हांगासर आराधन करचो देव वायटाचो मोग करिना. बगार खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो. खोटेपणांत जियेतल्या मनशाक देवा लागीं आसरो ना. खोटेपण सांडूंक तयार नाही जाल्यार देवाचो आसरो आमकां ना. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता वायटाचो मोग करतलो देव न्हय. वायट मनशाक देव आसरो दिना. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून पळया जुडीत म्हणली स्त्री कशें ती एक तिच्या विशयांत पळया एक उतार सांगता. तिच्या विशयांत एकच एक मनीस वायट खबर उलयनातलो. ह्या वायट तिच्या विशयांत कोणूच उलयनातलो म्हणटा जुडीताचो बूक अवस्वर 8 आणि वोळ 8. जुडीत चॅप्टर 8 वर्स 8. तिचे विशीं कोणच एक मनीस कांय वायट उतार उलयनातलो. कित्याक ती एक देवबिरांतीची स्त्री जावन आसली. तिच्या विशयांत जुडिता विशयांत म्हणजे ती विधव जाता. म्हळ्यार तिचो पती माणसे तो अंतरता. त्या लुग्नाच्या समयार अंतरता तो. त्या जाला ती एकसरी जावन आसता विधव जावन आसता जाल्यार पळया ती मागण्यांत करचेतली उपास करनासली देव बिरांतीन जियेतली. मात्र न्हय ती उलयता आसतना सगळ्यांक एक भिरांत दिसतली. तिच्या विशयांत कोणूच एक मनीस वायट उलयनातलो म्हणटा पळया देवाचें उतार. कित्या खातीर म्हळ्यार ती देवाच्या वाटेन चलतली. देखूनच ती कितें करता पळया त्या आकांताच्या वेळार इस्रायल लोकांचेर आकांत येता. आकांत म्हळ्यार सकड लोकांक धरून व्हरतात. मात्र न्हय जिवेशी मारूंक पुरो. तो होळो फेर्नेस म्हणलो सेनाधिपती नेबुकदनेझर असो सेनाधिपती तो बैसर नासलो थंयसर. आतां लगड काडचें सर लोकांक धरून व्हरचें असले एक हिकमत करून नासलो. त्या वेळार ही स्त्री मुखार रावून थंयसर पळया देवबिरांतीन जियेतली स्त्री तेच्या उपासा वरवीं तेच्या मागण्या वरवीं ती कशी एक जैत जोड दिता पळया. थंयसर ती कितें सांगता पळय हें घडीत संततीच्या संततीक सांगतले म्हणून ती सांगता आनी देवाचेर भरवसो दवरता. त्याच अवस्वरांत वोळ 30 आणि 2. जुडीत चॅप्टर 8 वर्स 32. तेन्ना जुडितान तांकां म्हणलें म्हाका कान दिया. हांव आतां एक काम करतली आनी त्या विशीं आमच्या लोकांच्या संततीच्या संततीक आयकूंक मेळटलें. ह्या लोकांच्या संततीच्या संततीक आयकूंक मेळटा. हांव काम करतली. कसलें काम करतली म्हण ती पयलें सांगना. पयले ती कळीत करिना. म्हणजे ती देवा लागीं सलाह विचारता देवा लागीं मागोन आसता आनी देव तिका कळीत करनासता पूण ती पयलें सांगना.
म्हणजे हे घडीत हे जैत संततीच्या संततेक सांगतले म्हणून ती सांगता पळया जावं पुरो तिचे नाव जेजू क्रिस्ताचे वंशावळीत ना जावं पुरो जोडिताचे नाव पूण पळया तिचे देवपिरांतीन जियेत आसतना तिचे मरिपा देव एका सामान्य स्त्री मरिपा तिच्या स्वभावा वरवीं तिच्या जन्म्या वरवीं होळो फेरनेसाची तकलीस ती कापता म्हणयेत देखून पळया त्या वस्वरांत वळू 30 आणि 4 34 हांव कितें करतलें म्हूण विचारी नाकात कित्याक म्हजी येवजण सिद्ध जायसर हांव तें तुमकां कळीत करची ना म्हजी येवजण सिद्ध जायसर हांव तुमकां कळीत करची ना पळया ती येवजण घालना आसा कशें हांवें त्या होळो फेरनेसाक या त्या दुस्मानाक कशें हांवें चलवो येत म्हणून तिका देव कळीत करनासता पूण ती पळया पयलें सांगना पयलें कार्यांत करूंक कशी व्हरता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता पळया त्या वस्वरांत जुडीत असो बूक अवस्वर 9 आणि वळू 11 जुडीत चॅप्टर 9 वर्स 11 कित्याक तुजी सकत व्हड संख्येच्या आदारार ना तुजी सकत देवाची सकत व्हड संख्येच्या आदारार ना इतलो संख्यो आसा देखून त्या आदारार ना तुजे पदवेक बळवंत मनशांची गरज ना तुझ्या पदवेक बळवंत मनशांची गरज ना तू अशक्त मनशांचो देव तू अशक्त मनशांचो देव म्हळ्यार कोण अशक्त आसात पळया कोण कश्टांत आसात पळया कोण निराश जालात पळया तसल्यांचो देव आनी खालत्यांचो कुमोकदार खालत्यांचो कुमोकदार तू दुबळ्यांचो आदार तू दुबळ्यांचो आदार सांडून घाल्ल्यांचो रक्षक सांडून घाल्ल्यांचो रक्षक पळया देव कसं कितें सांगता पळया ती नेंगी देवाक उलो मारना ती मागता आसतना ती सांगता आमचो देव दुबळ्यांचो देव सांडून घाल्ल्यांचो देव निराश्रिताचो आसरो म्हणून पळया त्या आकांता वेळार सगळो लोक निराश जावन आसता कोणाय ते संतोष ना कोणाय ते एक भरवसो ना आपूण बाचाव जातल्या म्हणलो भरवसो ना तसल्या परिस्थितीर आसा लोक ताणेन वळवळता तांणी उदकाचे झरी पुरा बंद करयल्यात उदक पिवंक ना आमकां उदक पिवंक मेळना जाल्यार कशें जायत नेंगी एक दीस आमकां दनपारां जेवण ना जाल्यार कशें जायत रावंक जायत की आमी बुती हाडूंक ना आमी कांय हाडूंक ना आमी कशें रावचे जेवण आसा म्हण आयिल्ले हांव पूण आज जेवण ना कशें रावचे नेंगी पळया तांकां तें उदक पिवंक सगळें बंद केलां ताणेन वळवळतात निराशा भरवसो ना कश्टातात त्या वेळार पळया ही स्त्री जुडीत म्हणली स्त्री म्हणजे देवाच्या नांवान ती पळया थंयसर एकलीस वेता एका साकरनी घेवन एकलीस वेता आनी त्या होळो फेरनेसाक मानवण म्हणल्या बरी उलोवन ताका ती निमाणे ताजी तकलीस कापून पळया जैत जोड दिता म्हणजे होळो फेरनेस म्हळ्यार मनशाक लगड काडचें म्हण न्हय सैतानाची कामां ती नाश करता सैतानाची कामां नाश करता आनी देवाच्या भुरग्यांक खरो संतोष तेच्या मरिपाद लाभता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता मोरयेन सयत आपल्या सुती गायना सांगलां पळया लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 आणि वळ 50 आणि 2 लूक चॅप्टर 1 वर्स 52 पदवेदारांक उंचासना तावन ताणें सकला घाल्यान पदवेदारांक कोणाक पदवी आसा म्हण चिंतात पदवेदारांक ताणें उंचासना तावन सकला घाल्यांत आनी किरकोळांक ऊस उबारल्यात किरकोळ्यांक ताणें ऊस उबारल्यांत देखून किरकोळ म्हळ्यार खालत्यांक ल्हानांक किरकोळ म्हणलेल्यांक ताणें ऊस उबारल्यांत पळया किरकोळ्यांक ऊस उबारता देखून निराशेंत आसलेल्यांक देव ऊस उबारता निराशेन आसल्यांक देव जैत दिता जावं पुरो आमी येताना हांगासर निराशेन आयला जावं पुरो थोडी जाणां निराशेन येवंक पुरो बेजारेन आयिल्ले आसूंक पुरो पूण त्या परिस्थितींतले देव भायर काडूंक शकता नेंगी सुरू आमी येता आसतना जावं पुरो जायते जाणां नेंगी कश्ट आकांतांनी येतात पूण जेजूक वळखल्या वरवीं ती निराशा पयस वेता त्या आकांत पयस वेतात देखूनच किरकोळ्यांक देव ऊस उबारता पदवेदारांक ऊस आसना तावन सकला घालता देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देवाच्या हातांत पडलेल्या वेळार म्हणजे अशक्त आसले मनीस सक्तिवंत जाले देवाचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं कोण अशक्त आसले पळया कोण अस्कत आसले पळया ते बळवंत जाले म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र
अवस्वर 11 ओळ 30 आणि 3 आणि 30 आणि 4. Hebrews chapter 11 verse 33-34. तांणी सगळ्यांनी भावार्था वरवीं राज्यां जिखून घेतली, नीत चलयली, देवाच्यो बासवण्यो जोड घेतल्यो, शिवाची तोंडां बांदली, पेटोवन विस्तारलेलो उजो पालवयलो, तालवारीची दार सुकयली, अस्कत आसले ते सक्तिवंत जाले. अस्कत असले कितें जाले? शक्तिवंत झाले. पळय, अस्कत असले मनीस शक्तिवंत झाले. गिदियोन म्हणता न्ही, ताका देवदूत येवन म्हणटा बलिश्ट झुजारिया म्हणटा. तेदाला तो सांगता हांव कसलो बलिश्ट, दुस्मनांनी दाड गेल्या कांयच म्हजे ते लागीं सकत ना म्हणून तो म्हणटा. पळय, देवदूत ताका म्हणटा बलिश्ट झुजारिया म्हणून सांगता. देखून अस्कत असले मनीस शक्तिवान जाले. देखून देवाचेर बावर्त दवरलेल्या वरवीं, जेजूचेर बावर्त दवरलेल्या वरवीं अस्कत असले मनीस शक्तिवान जातात. न्ही, आमी अस्कत की बळवंत? अस्कत असल्यांक देव बळवंत करता. बळवंत असल्यांक बळवंत करिना. आपण बळवंत चिंतल्यांक बळवंत करिना. आमी अस्कत की बळवंत? देवा मुखार. देखून देवा मुखार अस्कत म्हणटा देव आमकां बळवंत करता. देखून सांगा सर, देवाचे उतार म्हणटा अस्कत असले ते शक्तिवंत झाले. देखून आमी पळया ह्या संवसारांत जावं पुरो देवान आमकां बळवंत केलां, ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं ताणें आमकां बळवंत केलां आनी तो करता. देखून अस्कत म्हणून आमी वळखताना तो आमकां बळवंत करता. जुडिताक ताणें बळवंत केलें. देखून पळया दाविदाक ताणें देवाचेर विश्वास दवरताना बळवंत केलें, जैत जावन दिलें. देखून देवाचे उतार म्हणटा, आमी थोडे बडी म्हणटा न्ही, शिराप जल्माताना आसूं, शिरापांत हांव जल्माला. एकलो जाबेज म्हणलो आसलो, कॅबेज न्ही, जाबेज. इतिहासाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 4 ओळ 9 आणि 10. 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. जाबेब आपल्या भावामध्ये बहु नावादीक. जाबेज आपल्या भावामध्ये बहु नावाडीक, फेमस नावाडीक मनीस. जाबेज म्हणलो आपल्या भावामध्ये नावाडीक. तो जल्माताना नावाडीक नातुल्लो न्ही. जल्माताना तो म्हळ्यार शिराप म्हणल्यार बरी कश्टांनी ह्या भुरग्याक हांवें जल्म दिलो म्हणून आवय सांगता मुखार. ताचे आवयन ताका जाबेज म्हूण नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हणलें हांवें ताका कश्टांनी जल्म दिलो. हांवें ताका कश्टांनी जल्म दिलो. भोव कश्टाली ती आवय. जाबेजाची आवय ताका जल्म दिताना भोव कश्टाली. भोव कश्टांनी म्हणल्यार बरी त्या भुरग्याक त्या बाळाक जाबेज म्हणल्याक तिणें जल्म दिलो कश्टांनी. न्ही आशिर्वाद म्हणलो ना, जल्माताना असं न्ही. थोडे पडी म्हणटात जल्माल्या वरवीं कित्याक हांव जल्माला म्हणून. पळया त्या जाबेजान कितें केलें पळया. जल्माताना जावं पुरो आवय कश्टांनी त्या भुरग्याक जल्म दिता, पूण जल्म कश्टांनी जाला जाल्यार तो कश्टांत उरना न्ही. जल्माताना जावं पुरो आवय कश्टांनी जल्म दिता, पूण तो कश्टांत उरना. कित्या खातीर उरना? मुखार कितें म्हणटा. जाबेजान इस्रायलाच्या देवाक उलो मारून म्हळें, तूं म्हजेर आशिर्वाद घालताय तर तूं म्हजो प्रदेश विस्तारतलोय. तुजो हात म्हजे सवें आसतलो, विघ्नां म्हजे तावन पयस दवरतलोय आनी म्हजे कश्ट सोंपतले. पळया तो कोणा लागीं उलो मारता. कोणाक तो उलो मारता? जाबेज. त्या कश्टां खातीर तूं म्हाका निवारशी जाल्यार तूं म्हाका निवार म्हणून तो देवाच्या पळया देवाच्या सक्तेचेर पाती येता. ताच्या कश्टांक पळय आज आमी पदाचेरीन आमकां सांगलें न्ही घडोल न्ही, लोड पळय नाका, लॉर्ड पळय म्हणून न्ही. लोड पळय नाका, लॉर्ड वयर पळय म्हणून, देवाक पळय म्हणून, सर्गाक पळय म्हणून, जेजूक पळय म्हणून. देखून पळया जाबेज कितें करता? कॅबेज करून बसना. बगाड तो सरस्पराक पळयता. सरस्पराक तो पळयता. सरस्पर लागीं तो परतता आनी ताचे कश्ट तो सरस्पर लागीं सांगता म्हाका निवार, ह्या कश्टांतले म्हाका निवारशी जाल्यार म्हणून तो देवा लागीं परतता. पळया त्या देखून ताच्या भावा मदें तो नावाडीक जालो. ताचे भाव नावाडीक जावनात. देवा थंय परतल्ल्या वरवीं पळया देवाच्या हातान पडिल्ल्या वरवीं देवान ताका सांबाळ्ळें. अस्कत आसलो तो, म्हणजे उपयोगाक ना म्हणलेलो तो, जल्मातानाचो शिराप म्हणलेलो तो. पळया देवान ताका कशें एक आशिर्वाद दिवन ताका जैत दिलें. पळया देखून देवाचे उतार आमकां सांगता
जेजूच्या शिसा विशयां सांगचे जाल्यार ते नेंगी ते व्हडले PhD केल्ले गी बुधवंत गी देवशास्त्र तत्वशास्त्र पुरा तांणी केलां गी नेंगी तांणी कांय करूं ना तांकां जावं पुरो बरोवंक येनातलें वाचूंक येनातलें कांय शिकापूस नातलें तसले मनीस जेजूचेर विश्वास दवरून जेजू सांगाता रावल्ल्या वरवीं ते कितें जाता तें पळया धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 13 Acts chapter 4 verse 13 पेद्रो आनी जुआंव शिकाप नातलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात तें पळोवन नितीसभेचे सांदे विस्मीत जाले पूण ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें पळया शिकाप नातलेले मनीस सामान्य मनीस म्हळ्यार एक म्हणजे सांगीत न्ही कुलीचे काम करतले मनीस फागी मनीस ते कितें जाले पळया जेजूचो सांगात तांणी केल्ल्या वरवीं जेजूचे सांगाती ते जाल्ल्या वरवीं ते अस्कत जावन उरोवनात फागी जावनूच उरोवनात नेंगी जल्मातना जावं पुरो मनीस नेंगी कश्टांत जल्माता पूण मरतना तो कश्टांत दुबळेकांत मरता जाल्यार ताका अर्थ आसा गी अर्थच ना जल्मातना जावं पुरो कश्ट पूण आमी त्या कश्टांतले भायर येना जाल्यार हाका कोणी कारण न्ही आमीच हांवच कारण आमीच कारण देखूनच पळया ते जेजूचे सांगाती जाल्ल्या वरी निती सभे मुखार निती सभा म्हळ्यार नेंगी व्हडले प्रधान याजक बसून आसतात बुधवंत मोल्लेले बसून आसतात तांचे मुखार उबे रावन हे धैर्यान उलयतात धैर्यान जेजू विशयान ते उलयतात तांकां कसलीच भिरांत ना कित्या खातीर म्हळ्यार ते जेजूचे सांगाती जावन आशिल्ले देखून आमी कोणाचे सांगाती जेजूचे सांगाती आनी कोणाचे सांगाती न्ही आमी सकाळी आयकले आनी नियम शास्त्र आमकां सुटका दिना नियमा न्ही बघा जेजू आमकां सुटका दिता देखूनच पळया आमी त्या जेजू थंय परतल्या वेळार आमी धैर्यादीक आमी जाता मात्र न्ही आमी जाणटे जाता आनी आमी कोणाय मुखार उबे रावंक आमकां जाता देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता पळया मोनियो बूक अवस्वर 3 वोळ 5 आनी 6 प्रोब्स चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6 सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुजे बुधवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका सगळ्या तुज्या काळजान सरस्पराचेर विश्वास दवरू देखून हांगासर असले आमी सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवरी जाय आमच्या बुधवंतकायेचेर आमी पातयेवचे न्हय कित्या खातीर म्हळ्यार आमची बुधवंतकाय आमकां उपकाराक ती पडना आमकां बचाव करूंक शकना देखून पळया मुखार कितें म्हणटा सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद तो तुजो मार्ग नीट करतलो देखून देवान आमचो मार्ग नीट करी जाय जाल्यार आमच्याच बुधवंतकाचेर आमी चलोवंक नजो आमच्याच चिंतपाचेर चलता जाल्यार आमचो मार्ग नीट जायना देखूनच तुज्याच बुधवंतकाचेर पातयेनी दवरिनाका आमी कितलेय बुधवंत म्हळ्यार कितली जाणवाय आमकां आसल्यार त्या देवा मुखार ती आमकां बचाव करूंक शकना देखून देवाचेर विश्वास दवरूं सगळ्या काळजान देखून आमचे काळीज देवाक जाय सगळे काळीज देवाक जाय त्या मात्र आमची वाट तो नीट करतलो वाट नीट म्हळ्यार नेंगी मारोग आतां वांगडे आसा ते बरें नीट जातालें तशें न्ही आमच्या जिविताची वाट आमच्या जिणेंत म्हळ्यार वांगडी वाट आसा जाल्यार आमच्या जिणेंत आमकां सुफोळ आमी जायना जाल्यार आमच्या जिणेंत आमकां म्हणजे देवा सांगाता रावंक जायना जाल्यार ती सगळी वाट तो नीट करतलो देखूनच आमची बुधवंतकाय आमकां कश्टार घालता पूण देवाचेर विश्वास आमी दवरल्यार तो आमची वाट नीट करता कितली ती वांगडी आसून आतां आमी आयकलें जाबेज जल्मातना आसूं तो म्हणजे शिरापांत म्हणल्यार बरी कश्टांनी म्हणल्यार बरी तो जल्मालो पूण तो म्हणजे ताच्या भावा मदें नावाड दिकतो जालो म्हळ्यार सुफळ जालो म्हणयेत एक तांकां एक बरी देख जालो म्हणयेत कित्या खातीर जालो तो देवातय परतालो ताजे कश्ट ताणें देवा लागीं सांगले देखून आज आमचे कश्ट आमी कोणाय लागीं सांगूंक जायनात खाली आमकां देवा लागीं मात्र सांगूंक जाता ताका मात्र आमचे कश्ट समजतात ताका मात्र आमचे काळीज समजता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ताका आमच्या विशयान कळीत आसा
हांगासर आमी बसून आसल्यार ताका आमच्या विशयान कळीत आसा, हर एकल्या विशयान कळीत आसा. देवाचें सांगता न्ही, तुजें नांव म्हज्या हातांच्या तलव्याचेर बरयलां म्हणून. देखून ताका आमच्या विशयान सगळें कळीत आसा. देखून देवाचे उतार कितें सांगता पळया, युवक तोकोण वेतीत, तरणाटे आदलोन पडतीत. नेंगी आज तरणाटे म्हणटाना नेंगी बॉल आसा, सक्कड आसा, नेंगी पयशे आसा, पुरो आसा. देखून तरणाटे तसले बळवंत म्हणलेले आदलोन पडटात, पडटले. पूण देवाचेर विश्वास दवरलो केन्नाय आदलोन पडना. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 वोळ 30-31 पर्यंत. Isaiah chapter 40 verse 30-31. युवक तोकोन आनी दमन वेतीत, तरणाटे आदलोन पडतीत. युवक तोकोण वेतात, युवक नेंगी युवा प्रायर म्हणजे तोकोण वेतात म्हळ्यार प्रयत्न करन तोकोण वेतीत. तरणाटे आदलोन पडतीत. तरणाटे म्हळ्यार हंकारान गर्वान आदलोन पडतीत. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटले. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक, तो तरणाटो जावन दी, तो ल्हान भुरगो जावन दी, तो उतार प्रेस जावन दी, कोणी तो जावन दी, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें, नवें बळ मेळटलें. देखून देवाचेर विश्वास दवरल्यार आमकां नवें बळ मेळटा. कसलें बळ मुखार? गारुडा परी तांकां फाकटे पुट्टले. गारुडा परी म्हळ्यार गारुड भुमींत आसता की आकाशार आसता? नेंगी आकाशार ते उबोन आसता. गरुडा बरी आमकां तसले पाकाटे फुटतले. ती धांवतली पूण तकची नात. ती धांवतली पूण तकची नात. ती चलतली पूण दमची नात. ती चलतली पूण दमची नात, दमण वेची नात, या पडची नात. कित्या खातीर म्हळ्यार तांकां नवें बळ मेळटलें. म्हळ्यार आमी आकाशार उपतेल्या म्हणलो अर्थ न्ही. आमकां देवाचेर विश्वास दवरल्यार आज पाकाटे फुटतले, आमी वयर वेतले, तो अर्थ न्ही. बगार आमच्या कश्टांत नेंगी आमच्या कसले कश्ट आयला. आज सकाळी आमी आयकले नेंगी कसले कश्ट जावन आमी जेजूतान पयसर नाव, या भावार्थान पयसर नाव, या सत आमी सांडी नाव, कसले कश्ट कसले येवन दी ह्या संवसारांत. पूण आमी त्या जेजू थावन पयसर नाव म्हणलो अर्थ. देवाचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें म्हळ्यार तशें. देखून नवें बळ तांकां मेळटलें, नवें बळ आमकां मेळटलें ताचेर विश्वास दवरतल्यांक. देखूनच पळया एलिया प्रवादी न्ही, तो प्रवादी जावन आसतना म्हणजे थंयसर बरगाळ आसलो, त्या वेळार तो पावस येता म्हणून सांगता आनी आहाबराय घोड्यार बसोन तूं वच म्हणून सांगता. पूण वो घोड्याच्या रथां मुखल्यान धांवलो म्हणून सांगता. कार्मेल दोंगरांत जेजरेल पर्यंत तो धांवून गेलो, मुखल्यान धांवून गेलो. तसलें बळ ताका लाभलें. रायांचे पयलें पुस्तक अवस्वर 18 वोळ 40-6. 1 King chapter 18 verse 46. पूण सर्वेस्पराचो हात एलियाचेर आसलो. ताणें आपलें कमर बांदलें आनी जेजरेल पर्यंत आहाबा मुखल्यान धांवत गेलो. पळया आहाब मुखल्यान आहाब रथार वचून आसा, पूण वो सोलोन पांयांनी धांवत गेलो. पळया ताका एक नवें बळ देवान ताका दिलें. रथा मुखल्यान धांवचें म्हळ्यार सुलाभ गी नेंगी. रथ कितले स्पीड आसात नेंगी. आतां कारा मुखल्यान कोणी धांवूंक जाता की? आतां कार वेता, हांव फास्ट गी तूं फास्ट गी, हांव पयलो गी तूं पयलो गी म्हळ्यार नेंगी कार पयलो वचोंक. पूण हो पळया त्या रथा मुखल्यान धांवलो म्हणटा. म्हणजे ताका नवें बळ देवान ताका दिलें. रथ कितलो स्पीड आसात पूण जाल्यार पळया ताका तसलें एक बळ ताका देवान दिल्लें. देखून देवाचेर विश्वास दवरतना आमकां कश्टांचे जैत व्हरूंक देव बळ दिता, नवें बळ देव दिता. देखूनच पळया आमी देवाच्या हातांत पडटना तसो शक्तिवंत हात आमकां सांबाळटा. आमकां मात्र न्ही नेंगी एकलो प्रवादी आसा जाल्यार, एकलो देवाचो देवबिरांतीन जियेतलो कोणी आसा जाल्यार ताका लागून ताच्या सांगात आसल्यांक देव राखता. कसलेय विघ्न येवन दी, कसलेय वायट येवन दी. आतां एकलो कोणी देवाच्या बिरांतीन देवाच्या वाटेन चलतलो आसा जाल्यार नेंगी ताका लागून त्या शहरांत आसल्या इतर लोकांक म्हणजे देवाक वळखनासलेल्यांक देव राखता. देखून पळया हांगासर नेंगी जायत्या कडेन विघ्न आयली, अवघड आयली. पूण ह्या गांवांत विघ्न अवघड आयल्यान गी
तसली मारेकार येवनात कित्या खातीर म्हळ्यार देव बिरांत जियेतले जावं पुरो साबार आसात त्या वरवीं देवान जावं पुरो दया दाखयल्या. देखून पळया पावलाक लागून ताच्या सांगात आसल्यांचे तारवार आसल्यांचे जीव देव वाटयता. ताका लागून म्हणजे देवाचो मनीस ह्या तरवार आसा म्हणून पळया थंयसर त्या माल्ट द्वीपांत ताचे तारू म्हळ्यार शिप्पू कितें जाता त्या आयसाक लागून फुटोवंक सुरू जाता. ताच्या पयल्याच सांगता पावलो देवान म्हजें मागणें आयकलां आनी म्हाका लागून तारवार आसलो एकच एक मनीस मरचो ना. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 20:7 वळ 20:3 तावन 20:4 पर्यंत. Acts chapter 27 verse 23-24. कित्याक ज्या देवाचो मनीस हांव आनी जाची हांव सेवा करता त्या देवाचो एक दूत हेच राती म्हजे बगलेन रावलो आनी म्हजे लागीं म्हणालो, भियेनाका पावला, अवश्य जावन चक्रवर्ती हुजीर तुवें हजर जावंक आसा. देखून तुजे सांगाता तारवार आसलेल्या सोमेस्ताचे जीव देवान तुजे पासत वाटयल्यात. कोणा पासत वाटयल्यात? पावला पासत गी. देखून पळय हांगासर देवाचो उतार कितें सांगता न्ही, तुजे पासत पावला पासत म्हळ्यार तो त्या तारवार आसलो. देवाचो दूत सांगता तुजे खातीर तारवार आसल्या सोमेस्तांचे जीव देवान वाटयल्यात. भियेनाका पावला. देखून हांगासर आसल्या आमकां एक लाख देवाचो उतार सांगता भियेनाका. कितेंय आसूं दी, कसलीय कश्ट आसूं दी, कसलीय परिस्थिती आसूं दी, भियेनाका. देवाच्या भिरांतीन चलताय जाल्यार देव राखतलो. त्या कश्टांतले देव राखतलो. हांगासर पळया तारू खंडीत फुटता. तारू फुटोवन ये मरतात म्हणली परिस्थिती जाल्यार पळया पावला पासत तारवार आसल्या समेस्तांचे जीव देवान वाटयल्यात म्हणून पळया थंयसर आसल्यांक पावल बुजावण दिता. मात्र न्ही तुमी इल्लेशें पोटाक घेया, तुमी 14 दीस जाले उपाशी आसात, कांय तरी इल्लें घेया, बुकेन वळवळतात नेंगी कांय तरी घेया नेंगी, जावं पुरो थोडो लोक बुकेन वळवळता नेंगी संवसारांत. पूण आमकां पळया देवान बऱ्यांतलें बरें खाण जेवण सगळें दिलां. त्या खातीर आमी अर्गां दिवचें की नाका नेंगी, आमी अर्गां दिवचें. देखूनच पळय हांगासर थंयसर पावल तांकां बुजावण दिता, भियेनाका जेवण घेया, इल्ली गटाई जोडा. हांवें एक आयकल्लें घडीत म्हणजे खंयसर गे अमेरिकांत एकलो भाऊ म्हणजे तो 95 दीस दर्यांत आशिल्लो. 95 दीस थोडे दीस ताचे लागीं काण आशिल्लें, उपरांत तें काण काबार जालें जाल्यार उदक खंयचें पिवून मासली जिवी मासली खावन 95 दीस तो जिवंत उरलो म्हणून हांवें एक घडीत आयकलें. देखून पळया पूण हांगासर थारू फुटता जाल्यार थंयसर पावला पासो तारवार आसल्या समेस्तांचे जीव देव वाटयता, देव बचाव करता. पळया एका नितीवान मनशाक लागून नेंगे अब्राम एक परमेश्वरान मागणें करता नेंगी 10 जण मेळटे जाल्यार पयलें सांगता 50 जण, 40 जण, 30 जण, 20, 10 उपरांत 10 जण येनात, कोण येनात, लोत एकलो मात्र आसा नेंगी ताका बचाव करता. देखून पळय हांगासर एका मनशाक लागून तारवार आसल्या समेस्तांचे जीव देव वाटयता. देखून पळया देव थोडे बडे राखता. देखून एका मनशाक एक नितीवन मनीस आसा जाल्यार नेंगी एका घरांत एका कुटुंबांत एक नितीवन मनीस आसा जाल्यार तो जावन आसा एक हातेर, एक आशिर्वाद त्या कुटुंबाक, त्या घराक, त्या गांवांक, त्या लोकांक. देखून पळया जुडीत एक आशिर्वाद जाली त्या इस्रायल लोकांक, जाली गे ना? आमी आशिर्वाद जायचे गे नाका? आमी आशिर्वाद जायचे. हांगासर आसल्या हर एकल्यानी आमी खंयसर आसा थंयसर एक आशिर्वाद जायचे. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून ताणें सांगल्या प्रमाणे जाता. त्या तारवार कितले जण आशिल्ले पळया नेंगी, आतां व्हडली व्हडली तारवां आसा नेंगी, जावं पुरो हजारांनी लोक दर्यांत आसा. पूण पावल आसल्या तारवार कितले जण आशिल्ले? त्याच अवस्वरांत वळू 30:7 वर्स 37. त्या तारवार आमी सकट 270 आनी 6 जाणां आशिल्ल्या. 270 आनी 6 जाणां, 276 जाणां, 276, 276 जण त्या तारवार आशिल्ले. पळया त्या तारवार आसलो एकलो तरी मेलो गे पळया, एकलोय मरोना. जावं पुरो आजकालच्या बरी
व्हडली व्हडली दोनयो आनी कितें पर्यंत नातले जावं पुरो पूण जाल्यार पळया देवान आपल्या सक्तेन तांकां राखलें. तुमी आयकलां न्ही ते टायटानीक म्हणलें शिप्पू तांणी कितें सांगलें देवा वरवीं नाश करूं जायना म्हूण सांगलें पूण तें शिप्प कितें जालें न्ही पयल्याच पयनार ते देवा विरोध केले. घट्ट शिप म्हणून तांणी चिंतलें कांय जायना म्हूण तांणी चिंतलें घट्ट आसा म्हूण चिंतलें पूण ते पयल्याच पयनार कितें जालें पळया त्या दर्यांत तांणी चिंतनातल्या प्रमाणे म्हणयत धाडोन ते आज पर्यंत काडूंक जावना. आज पर्यंत काडूंक जावना तें देखून पळया पूण थारवार असले समेस्त तांचे जीव हांगासर देवान बचाव केले म्हणटा. वळू 44 उपरांत उरलेल्या थोड्यांक फळ्यांचेर आनी हेरांक तारवाच्या मोडून पडलेल्या कुडक्यांचेर बसोवन तांणी तडी खाण पायले. अशें सक्कडी शाबीतायेन तडी रेवूंक पडले. अशें सक्कडी एकलोय सोडिनासा 276 जणी बचाव जाले. सगळे बचाव जाले. पळया देवाच्या हातांत पावल आसलो देखून देवाचेर बावर दवर नासलो देखून ताका लागून पळया देवान तारवर असल्या समेस्तांक बचाव केलें. देखूनच पळया देव बचाव करता एक न्ही तरी एका रितीन तो बचाव करता. देखूनच देवाचे उतार आमकां कितें सांगता पळया आमी मनशांचेर विश्वास दवरून वचो. मनीस आमकां बचाव करिना न्ही मनीस आमकां बचाव करूंक सकाळ करता म्हळ्यार करूंक जायना. हांव तुका वयर काडटा म्हळ्यार काडूंकच जायना. कित्या खातीर म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता सिराकाचो बूक अवस्वर 2 आनी वळू 18 सिराक चॅप्टर 2:18 आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडोया पूण मनशाच्या हातान नाका. कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकुळट. पळया जितलो तसो प्रताप म्हळ्यार देवाचो प्रताप इतलो आसा की तितलीच ताची काकुळटी आसा. देखून देवाच्या हातांत आमी पडोया. देवाच्या हातांत आमी पडोया. कित्या खातीर म्हळ्यार तो आमकां दया दाखयतलो. तो आमकां बचाव करतलो. ताची दया आसा की ना आजुनी काबार जाल्या काबार जावना आजुनी आसा. देखूनच हांगासर आमी आसा ताची दया आशिल्ल्या वरवीं ताची दया आमकां लाभल्या वरवीं. देखून पळया ताणें वर्ती दया आमच्या वयर दाखयल्या. देखून देवाच्या हातांत पडोया. मनशाच्या हातांत नाका म्हणून सांगता. मनीस तो कोणीय तो जावं दी हर एकलो मनीसच. देखून मनशांच्या हातांत आमी पडोंक नजो बागर देवाच्या हातांत आमी पडा जाय. त्या जाल्यार मात्र तो आमकां वयर काडटलो. त्या जाल्यार मात्र तो आमकां बचाव करतलो. देखूनच पळया मनीस कितें करतात न्ही बरें जाताना व्हेरी गूड म्हणटात. बरो आसतना हाय म्हणटात. बरो आसतना न्ही सलाम करतात. कसो आसाय म्हणटात. पूण तूं कश्टार पडिल्ल्या वेळार तूं चलवल्ल्या वेळार मनीस आसा गे मनीस ना. मनीस मागीर म्हणटा तुज्या शिरा पडला देवान तुका सोडला म्हणून सांगता. देखून पळय हांगासर पावल त्या तारवांतलो बचाव जावन आयल्या उपरांत थंयसर माल्ट म्हणल्या द्वीपांत माल्ट म्हणलो द्वीप माल्ट च्या न्ही कापी न्ही माल्ट म्हणलो द्वीप. देखून पळया थंयसर कितें जाता पळया द्वितीय म्हणजे धर्मतांचे कृत्य अवस्वर 20 आनी 8 वळू 4 तावन 6 पर्यंत. धर्मतांची कृत्या अवस्वर 20 आनी 8 वळू 4 तावन 6 पर्यंत. ताच्या हाताक उमकळटली ती जीवदाळ पळोवन थंयचे निवासी एकामेका म्हणा लागले. ताच्या हातांत जीवदाळ उमकळटली. कसली दाळ जीवदाळ. पळया पावलाच्या हातांत जीवदाळ उमकळटली. कित्याक उमकळटली की म्हळ्यार तो आडारां एकठांय करूंक गेल्लो. म्हळ्यार थंयसर हिंव आशिल्लें थंड आशिल्लें. म्हळ्यार त्या रितीन आशिल्लें रावूंक जायनातलें. पयल्या सुवातेर ते भिजल्यात न्ही त्या दर्यांत पडोवन पुरो भिजोवन पुरो तांकां हिवान रावूंक जायनातलें. देखून त्या गांवचो लोक थंयसर उजो घालून दिता. देखून पावल कितें करता आडारां एकठांय करता आसतना एक जीवदाळ ताच्या हाताक रेवड घालता. मुखार हो मनीस एक गुन्हेगार म्हणल्यार कांय दुबावना. हो मनीस गुन्हेगार म्हणल्यार कांयच दुबावना. लोक पळया कितें उलयता. हो मनीस गुन्हेगार हो मर्डर करून आयला आनी कुणी केल्या म्हणून कांय दुबावना म्हणून थंयचो लोक पावलाक सांगता. दर्यांतलो बचाव जावन तो आयला तरी ताचें कर्म ताका वाचोवंक सोडिना. दर्यांतलो बचाव जावन कशें तरी आयलो जाल्यार ताचें कर्म ताणें केल्लें कर्म ताचे आणे बरापू ताका हात सोडिना. ताचे फाटल्यानच आसा. देखून जीवदाळ ताच्या हाताक रेवड घाल्या म्हणून तो लोक उलयता. पूण पावलान आपणाक कांयच बादाक जायना तुरले बरी
ते जीवदाळीक उजान पापुडली. पावलान कांयच बादाक जायनातल्या बरी पळया त्या जीवदाळीक आपल्या हातांतली उजांत पापडली म्हळ्यार पापडली उजांत घाली मुखार. तो सुस्तलो वा एकाचणे पडून मरतलो म्हूण तांणी लेखलें. तो लोक चिंता वो सुस्तलो जीवदाल हाताक रेवड घाल्या न्ही मनीस कितें जाता मरता सुस्ता या पडता. तो वाचूंक साध्यच ना विकाळ जीवदाल ल्हानशी जीवदाल न्ही कसले जीवदाल म्हूण सांगोना न्ही सोरोप उगी आग्गे उगी कसली म्हूण सांगोना पूण विकाळ जीवदाल थंयसर ताणें कितें केली पापड न्हू उजांत घाली ती उजांत पडली. आनी लोक चिंता आतां वो सुस्तलो मोठो जातलो बारीक आसले न्ही जीवदाल रेवडावन मोठो जातलो मोठो दिसतलो आनी दडलगण पडटलो आनी मरतलो म्हणून लोक उलोवंक लागलो. ताज्या मुखार कितें जालें पूण जायतो काळ रावल्या उपरांती ताका कांयच जालें ना तें पळोवन तांणी आपलो अभिप्राय बदल्लो आनी तो एक देव म्हूण ते म्हणूंक लागले. पळया लोक कशे चेंज जालो पळया न्ही लोक कशे बदलालो पळया. वो एक मनीस न्ही वो एक देव म्हणून म्हणूंक लागलो. आका जीवदाल रेवड घाल्यार आका कांय जायना वो मरोंक ना वो पडोंक ना देखून वो एक देव म्हणून पळया लोक कशे बदललो पळया. देखूनच देवाचे उतार आमी आयकले आमी सरस्पराच्या हातांत पडोया मनशांच्या हातांत नाका न्ही. आमी जायत्या देवाचे उतार आयकला न्ही मनशांच्या हातांत पडनाकांत मनशांचेर विश्वास दवरिनाकांत म्हणून कित्या खातीर म्हणजे ह्याच खातीर. देखून पळया तो लोक दोन रितीने उलयता. तो कश्टांत आसतना ताचेर शिरा पडला ताचे कर्म सोडिना म्हूण सांगता पूण तो मरणांतल्या वेळार जीवदाळ रेवड घाल्यारी तो मरोंक ना म्हणलें पळोवन लोक सांगता आतां हो एक देव न्ही आतां हो देव आमचो म्हणून सांगता. देखून पळया मनशांचो अभिप्राय बदलता मनशांची चिंता बदलता मनीस बदलता पूण देव केन्नाय बदलना. देखून आमचो विश्वास आमी देवाचेर आमचो विश्वास आमी जेजूचेर आमी दवरलेल्या वेळार आमी बळवंत आमी जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया थोडे जाण कशे आसले गे म्हळ्यार न्ही ते आज नात संवसारांत न्ही थोडे भक्त आज आसात गे आज नात ते मरण पावल्यात पूण तांचो भावार्थ आजूनय उलयते आसा. भावार्थांत जियेल्ले देवाच्या वाटेन जियेल्ले ते आजूनय उलयते आसात. पळया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आनी वोळ 4 हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 4. भावार्थाक लागून आबेलान कायनाच्या प्रास वर्ते बलिदान देवाक भेटयलें. ताचे वरवींच ताका नितिवंत म्हूण काडलो आनी ताची भेटवणी आपणाक मानवली म्हूण देवानच साक्ष दिली. तो मरोन गेला जाल्यारी ह्याच भावार्थाक लागून तो आजुनी उलयत आसा. पळया भावार्थाक लागून आजुनी तो उलोवनूच आसा. म्हळ्यार ताणें केल्ली ती बरी करणी म्हळ्यार ताणें तें भेटयल्लें तें देवाक मानवचें तें म्हणजे एक बलिदान म्हणयत ताकाच ताणें देवाक भेटयल्लो म्हणजे ताणें भेटयल्ली पयली खाणीक ती देवान स्विकार केल्ली ताचो अखंड भावार्थ पळया आजुनी तो उलयते आसा. तो कुडी रुपार संवसारांत ना जाल्यार ताणें केल्लो तो भावार्थ तो आजुनी जीव आसा. देखून पळया आमी न्ही ह्या भावार्थांत ह्या जेजू सांगात आमी जियेल्यार आमी मरण पावल्यार ह्या संवसारांत मात्र आमी कुडींत मरता पूण आमी सदांकाळ त्या बेळा बरींच आमी देवा सांगात आमी जियेता. देवा सांगाता रावल्यार आमी बळवंत जाता जेजू सांगाता रावल्यार आमी बळवंत जाता. देखूनच पळया मरणाच्या तणीर आसतना थोड्यांनी कितें केलें न्ही मरणाच्या तणीर आसतना तांणी मरण पळोवंक ना तांणी फातर पळोवंक ना तांणी दुस्मनांक पळोवंक ना तांणी जेजूक पळयलें. ह्या ती सर्गार ती महिमा जेजू बापाच्या उजव्याक आशिल्लो स्तेफानान पळयलें. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 7 वोळ 50 आनी 9 60 पर्यंत. एक्ट्स चॅप्टर 7 वर्स 59 to 60. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. पळया स्तेफान कितें मागता म्हणजे म्हजे इल्ले घरा इल्ले आनी कितें वस्तू आहात म्हणजे घर आसा ते सांबाळूंक कोण आसात न्ही अशें तो कंद करिना. म्हळ्यार म्हजे वस्तू बरो आसात म्हजे कार आसा म्हजे घर आसा ही पुरा चिंता ताका ना. तो सांगता सोम्या हे पाताक तांचेर मांडी नाका म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. पळया ताका आत्म्याची कंत
आमकां कसली कंत आसा न्ही आमकां कुडीची कंत पूण पळया स्तेफनाक ताच्या आत्म्याची कंत हांव खंय वेता हांव मरता वय आतां पातोर म्हजेर पडलेस म्हाका खंडीत वाचोंक जायना पूण म्हजो आत्मो खंय वेता म्हणून ताका पळया खंत आसा देखून ताच्या आत्म्याची खंत ताका आसा तो निंगी सगळ्यांक तो बक्षिता मुखार उपरांत दिंब्यांनी पडून ओटल्या ताळ्यान ताणें मागलें सोम्या हे पातक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो सोम्या हे पाताक तांचेर मांडी नाका जावं पुरो ते म्हाका मारतात तांकां कळीत ना तूं कोण म्हणून तांकां कळीत ना देखून हे पाताक तांचेर मांडी नाका म्हणून ताणें बक्षिलें आनी तो मरण पावलो बक्षून काळजांत तावणू म्हणजे निंगी ताणें बक्षून तो मरण पावलो एक नितळ मरण म्हणयेत देखूनच पळया त्या वरवीं ताचो आत्मो बाचाव जालो देखूनच देवाचेर ताणें विश्वास दवरलो जेजूचेर ताणें विश्वास दवरलो त्या वरवीं ताकाच ताणें बाचाव केलें देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता सोम्यातय मरण पावलेली बागी न्ही सोम्यातय कोण जियेतात सोम्यातय कोण मरण पावता ती बागी देखूनच पळया आज न्ही मरण म्हळ्यार कुडीक संवसारांत आसा पूण सोम्या सांगाता जिवन मरण पावलेली बागी उगडापणाचो बूक आवस्वर 14 आनी वोळ 13 रेवलेशन चॅप्टर 14 वर्स 13 तवळ सर्गीत हांव म्हाका एक ताळो आयकलो ताणें अशें म्हणलें इतलें बरें सोम्यातय मरण पावलेली बागी कोण बागी बरें कन सिमेस्त्री सजयलेली तसली मरणा बागी म्हण सांगता गे सोम्यातय मरण पावलेली बागी देखून पळया सोम्यातय कोण जिवन सोम्यातय कोण मरण पावतात ती बागी कित्या खातीर म्हळ्यार ताचे पयलें एक आसा म्हणजे त्या मुर्तीक त्या मुर्तीच्या अंक्याक नमस्कार केल्ली मुर्तीचो गुर्त घेतलेली मुर्तीचो गुर्त कोण घेतात आनी तांतून कोण मरण पावतात तांकां दीस रात विशय वाचचो ना दीस रात तांकां समाधान आसचें ना दीस रात तांकां तो जळसो उजो तांणी तो अणभव करी जंय पडटलो पळया त्याच अवस्वरांत वोळ 11 रेवलेशन चॅप्टर 14 वर्स 11 तसल्यांक वळवळयता त्या उज्याचो धुंवर कळनासतना वयर सडत आसतलो तसल्यांक वळवळयता तो धुंवर म्हळ्यार त्या मुर्तीक काळ जाल्ल्यांक मुर्तीक म्हळ्यार त्या मुर्तेच्या अंको कोण घेतात पळया म्हणजे तो विरोधी क्रिस्ता विरोधी आज आमी आयकलें आनी जेजू मनीस जावन आयला म्हणून वळखोंक इन्कार करतलो तोच क्रिस्ता विरोधी म्हणून देखून त्या रितीन जिवन कोण त्या मुर्तीक म्हणजे त्या मुर्तीच्या अंक्याक काळ जातात तो अंको कोण घेतात तसल्यांक पळया विशय वाचचो ना मुखार ते मनजातीक जावं तिचे मुर्तीक जावं आराधन करतल्यांक आनी तिचो गुर्त घेतलेल्यांक दीस रात विशय वस आसचो ना दीस रात विशय वाचचो ना पळया असल एक मरण आसा तांकां विशय वचचो ना तांकां दीस रात विशय उना दीस रात तांकां समाधान ना दीस रात तांकां रडणे विलाप पूण सोम्यातय मरण पावलेली भागी देखून आमी सोम्या सांगात आसा पळया आमी भागी देखून सोम्या सांगात आमी जियेता जाल्यार ताचे सांगाता जिवन आमी एक दीस ह्या संवसारांत मरण पावल्यार आमी सोम्या सांगात आसतले हांव देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया आमकां सर्गीच्या त्या राजांत प्रवेश त्या फावो जाता देखून पळया पेद्रूण आनी जुआवण कितें केलें तांणी नेगी संवसारांत आसतना ते देवाक काळ जाले तांणी सांगलें जेजूच्या नांवान आमी उलयता तुमी जेजूच्या नांवान उलोवंक नजो म्हणून तांकां बेश्टायलें तांकां जेजूचें नांव काडूंक नजो म्हणून तांकां दुस्मानांनी प्रधान याजकांनी तांकां एक निर्बंध म्हणल्यार बरी घालें पूण ते भियोंक नात कित्या खातीर म्हळ्यार तांचे सांगाता जेजू आशिल्लो आनी जेजू सांगाता ते आशिल्ले देखून पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 4 वोळ 18 आनी 19 एक्ट्स चॅप्टर 4 वर्स 18 to 19 देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयले आनी खंयच्याच संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाये आनी शिकोवण दिनाये म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली तांकां कडक ताकीद दिली जेजूच्या नांवान तुमी उलयनाये जेजूच्या नांवान तुमी शिकोवन दिनाये नेंगी आज पळया जेजूच्या नांवान उलयल्यार नेंगी
न्ही जावन जेजूच्या नांवान उलयनाय म्हणून तांकां पळय थंयसर खडक्क ताकीद दिली त्या प्रधान याजकांनी. कित्या खातीर म्हळ्यार तांकां न्ही तांचे राज हालता, तांची कामां जायनात, तांच्यो कुतांत्र्यो उक्त्यान दिसतात. देखून पळया सैतान उसांबळ जालो तांचे मरिपात मुखार. पूण पेद्रून आनी जोआन तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचे समा, देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे हे तुमीच समजून घेया. देवा मुखार खंयचे समा, देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. देखून पळय आमी देवाक आयका जाय न्ही, देवाक आयका जाय गी आमी तुमकां आयका जाय गी म्हणून थंयसर ते विचारतात. देखून देवाक आयकल्या वेळार आज आमी सकाळी आयकलें सुटका, पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. त्या जेजूक आमी आयकल्यार आमकां सुटका, जेजू परगट जाल्यार आमकां सुटका. पूण ह्या जेजूचे नांवान उलयनाये म्हणून ते पळया थंयसर बेश्टायतात. थंयसर तांकां एक खडक ताकीद दितात, पूण जाल्यारय ते भियेनात. देखून पळया जेजूक वळखाल्ले केन्नाय जेजूक साक्ष दिवंक या जेजूक महिमा दिवंक भियेनात. देखूनच देवाचे उतार सांगता ते मुखार सुणूच गेले जाल्यार तांकां परत्यान ते आपयतात, परत्यान आपयतात न्ही. एक पाटी खडक ताकीद दिल्या, 2 पाटी दिल्या, तुमी आयकनात न्ही, आनी एक पाटी आमी आपयता म्हणून ते परत्यान आपयतात. पळया धर्मतांचे कृत्यां अवस्वर 5 वळ 20 आनी 8 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. Acts chapter 5 verse 28-29. त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली, पूण तुमी तुमची शिकवण आख्ख्या जेरुसलेमान फायज केल्या. तुमी तुमची शिकवण आख्ख्या जेरुसलेमान फायज केल्या म्हळ्यार तुमी बदलानात न्ही. दुस्मान कितें करता, तांकां तांणी जेजूक तांणी परगट करूंक नसो म्हणून तांकां बेश्टायतात. म्हळ्यार तुमची शिकवण तुमी फायज केल्या न्ही. सत म्हणजे परगट जावंक कितले कश्ट न्ही, पूण फोटो कशे फायज जाता न्ही. वेगान म्हणल्यार बरी परगट जाता, वेगान म्हणल्यार बरी सकाळां कळीत जाता, पूण सत म्हणजे जेजू विशांत कळीत जावंक कितलीं वर्सां लागतात न्ही. आमकां देवाचे उतार प्राप्त जावंक आयकोंक मेळोंक कितलीं वर्सां लागलीं पळया. देखून सांगासर पळया जेजूच्या नांवान उलयनाय म्हणून तांकां बेश्टायतात. देखून तांणी कितें सांगलें, आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. त्या मनशाच्या रक्ताक ताका आमी लगड काडला म्हणून आमी जबाबदार म्हणून तुमी आमकां गुन्यांवकार करूंक सोदतात. तवळ पेद्रून आनी धमदुतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काळजाय मनशांक न्ही. पळया परत्यान ते सांगतात आमी देवाक काळजाय जाय मनशांक न्ही म्हणून ते परत्यान धैर्यान ते सांगतात. देखून देवाक काळज जाल्ल्या वेळार पळया देवान तांकां न्ही परत्यान ते धैर्य तांकां दिलें. परत्यान तांकां धैर्य दिलें. हर एका वेळार म्हणयत देखून ते देवाच्या हातांत म्हणल्यार बरी लागीं सरतना देवान तांकां बळवंत केलें. अस्कत आशिल्ले ते न्ही तांकां बळ दिलें. पळया सामान्य मनीस जावन आशिल्ले ते जेजूच्या नांवान तुमी उलयनाये म्हणून तांकां बेश्टायलें, पूण जाल्यारय ते भियोंक नात. कित्या खातीर म्हळ्यार तांकां कळीत आशिल्लें आमी कोणाक परगट करता म्हणून न्ही. आमी कोणा सांगात आसा म्हूण तांकां कळीत आशिल्लें आनी आमी खंयसर आमी पावोंक आसा म्हूण तांकां कळीत आशिल्लें. तो जेजू परत्यान येता आनी आमकां आपोवन व्हरता म्हणून जेजून सांगलें उतार तांकां कळीत आशिल्लें. आमकां एक शेवट आसा म्हूण तांकां कळीत आशिल्लें. ते व्यर्थपणी वावर करिनातले. देखून हांगासर आमी व्यर्थपणी न्ही बगार जेजू आमकां येवन आपोवन व्हरता. सकाळीं आमी आयकलां न्ही जेजू आमकां आपोवन व्हरता म्हणलो भरवसो दवरून आमी वावर करतना आमी कितें तरी एक बरेंपण करतना देवाक महिमा जातात. त्याच रितीन ते पळया बेश्टावणी आसल्यार विरोध आसल्यार कितले कश्ट आसल्यार दुस्मान आसल्यार आमी देवाक आमी काळजाय जाय म्हणून ते धैर्यान सांगतात. देखून देवाक काळज जाल्ल्या वेळार देव सोडता गी, देव सोडिना. देव नव्यान बळ दिता. परिस्थिती कसली आसूंक पुरो पूण त्या परिस्थितीन भायर काडूंक ताका सकत आसा. तसो हात मोठो न्ही भायर काडूंक या बचाव करूंक. देखूनच पळया ताणें कितें केलां पळया आमकां आनी आमकां ताणें नितळ केलां म्हणयत. कोणा जेजूच्या रक्तान नितळ जाल्यात पळया तीं त्या सियोन पर्वतार म्हणजे त्या देवा सांगाता रावंक शकतात.
उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 आणि वोळ 14. रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 14. आपले दगले धुवन नितळ करतले बागी. आपले दगले धुवन नितळ करतले बागी. देखून आपले दगले म्हळ्यार आमचे वस्तू आमी धुवचे म्हण अर्थ गी. दगले आमी बरें करून उदक घालून धुल्यार नितळ जातात तशें गी. दगले म्हळ्यार आमची ही कूड, आमचे काळीज, आमचे मन नेंगी ताच्या रक्तान धुवन नितळ केल्लेले बागी. कित्याक जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे आनी दारवट्यांतल्यान शहरांत प्रवेश जावचे हक्क तांकां लाभतले. दारवट्यांतल्यान भितर प्रवेश जावचे हक्क शहरांत म्हळ्यार शहर म्हळ्यार दुबय न्ही, शहर म्हळ्यार अमेरिका न्ही, शहर म्हळ्यार सर्गींचे शहर, सियोन शहर, सर्गींच्या शहरांत प्रवेश जावचे भाग हक्क तांकां मेळटले. कोण आपले दगले धुतात, जेजूच्या आमळी रक्तान कोण आपणाक धुवन नितळ करतात. देखूनच पळया, ओडळी भयणीन सांगले न्ही, संवसारांत या नितीवंत म्हणलो कोणूच ना, पूण जेजूच्या आमळी रक्तान कोण आपणाक धुता पळया तो नितळ जाता आनी तो सर्गींच्या राजांत प्रवेश जावंक शकता. देखूनच ते मात्र सियोन पर्वतार देवा सांगाता प्रवेश जावंक शकतात. आमच्या खंयच्याय बऱ्या करण्या वरवीं न्ही आमी बाचाव जावचे, बगार जेजूच्या आमळीक रक्ता वरवीं आमी आमकांच बाचाव करूंक शकता. देखून पळया, ते मात्र प्रवेश जातले. देखूनच देवाचे उतार सांगता आमकां कशें सोडयलां न्ही. आमकां भांगारान सोडयलां गी, रुपयान सोडयलां गी, पयशे दिवन सोडयलां गी. पेद्रूचे पयले पत्र अवस्वर 1 वोळ 18 आनी 19. 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयिल्लें रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्ही, बगार आई बावीन आनी कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. कशें सोडयला पळया, क्रिस्ताच्या आमळी रक्तान आमकां सोडयला. रुपयान भांगारान न्ही, बगार खतावीन आनी आई बावीन नितळ पवित्र जावन आसलेल्या जेजूच्या आमळीक रक्तान आमकां सोडयला. पळया, आज आमकां जेजून सोडयलां. येसत आमी जाणा जाल्यार पळया, आमी आमकांच परत्यान त्या जेजूसाशी हाडटाना कितेंय आमचे लागीं पाताक या अपराध आसा सगळे तो धुवन नितळ करता, तो आमकां सोडयता. देखूनच देवाच्या उतार हांगासर आमकां सांगता तो आमकां सोडयता, ताच्या रक्तान तो आमकां नितळ करता. आमचे दगले म्हळ्यार आमचे जिवीत तो नितळ करता. आमचे मेळे जाल्ले काळीज, मेळे जाल्ले मन, मेळे जाल्ले चिंतापू, कितें आमचे सगळे मेळे जालां पातका वरवीं ते सगळे तो नितळ करता आनी आमकां सोडयता. पयशे दिवन सुटका जोडूंक जाता गी. पयशे दिवन कोणी सुटका जोडूंक जाल्ली जाल्यार न्ही हांगासर आमी आसते ना आसले. हांव पयश्या वरवीं सुटका मेळना. पयश्या वरवीं न्ही वस्तू मेळोंक पुरो. पयश्या वरवीं जायत्यो वस्तू आमी घेवयेत, पूण ही सोडवण खरी सोडवण पयशांत, रुपयांत, भांगारांत ना, बगार जेजूच्या आमळीक रक्तान आसा. देखूनच देवाच्या उतार हांगासर आमकां सांगता आमचो भावार्थ आरंभ जाला त्या जेजू तावन. त्या भावार्था वरवीं म्हणजे त्या जेजू वरवींच आमचो भावार्थ शेवटाक पावता. देखूनच पळया, त्या सोम्या सांगाता आसतना आमी बळवंत नाजाल्यार बळवं जावंक जायना. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता जोडिताक देवान नेंगी उपयोग केलें आनी दावीद रायाक देवान भोळ दिलें आनी एलियाक देवान भोळ दिलें. अशें जायत्यांक नेंगे थोडे दाखले मात्र आमी आयकले, पूण हर एका मनशाक अस्कत म्हणल्यार आनी अस्तेर विशयान सांगचें जाल्यार नेंगे जायत्यांक देवान भोळ दिलां. देखून ते पुरो आमी नियाळ केल्यार आयकल्यार आमकां आनीक कळीत जाता तो देव आमकांय बळ दिवंक शकता, आमकांय वयर उखलूंक शकता. देखून त्या सोम्या सांगात रावून आमी बळवंत जावया. ताणें आमकां सोडयलां, ताणें आमकां सुटका जोड दिल्या. तीच सुटका, तीच सोडवण आमी समेस्तांक तोच सोमी जिवंत जेजू फावो करून दी म्हूण मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.